बापाक दिनवासया, कित्याक दर दिसा आमी इतलें मागणें करता, ताचें फळ आमकां मेळोंक लागलेलें आसा आनी आमी खूब खुशालकायेन शांतीन जिवंक लागल्या. तर आमचें जिवीत आतां आमचें न्हय, जेजूचेंच जिवीत आनी हाका लागून आमी त्योर्स करतना जेजूच्या जिविताचेर आमी नियाळ करता आनी सायबीण माय कडेन मागता आमचें जिवीत उदीक आनी उदीक ताका एकवटोन जिवच्याक. हो जावन आसा हेतू तेर्साचो आनी एक बरें मागणें तें, कित्याक जितलें आमी नोमान मोरये म्हणटा आपल्यापणान तर जियेत आमकां वाज येतली, पूण आमी तर जेजूच्या एकवटान जिवन म्हणत जाल्यार आमकां खोलाय येतली. 10 पाटी आमी नोमान मोरये म्हणटा म्हणसर आमी इतली खोलायेन जिवंक लागतले हांव, आनी 50 पाटी नोमान मोरये म्हणल्यो की ना आमकां कितलें बरेंपण सायबीण माय जोडून घेतली. तर हे भाशेन बेजार जावचें न्ही, पूण उमेदीन ह्यो त्योर्स आमी म्हणया, पूण जें म्हणटा ताका पूर्णपणे चीत दिवन म्हणया. आनी प्रत्येक सुस्कारान तर तुमी म्हणशात, सुस्कार सदांच जेजूचें आसप आसा. आमी उदीक आनी उदीक ताच्या मिस्तेरान वांटो घेतले हांव आनी तो आमकां मदत करतलो. तर ह्या वेळार आमकां सगल्या अडी अडचणींतली सुटका जाय. आमकां दुयेंसां जाल्लीं आसा, आमचे संबंद बरे नान, हें सगळें जेजूच्या ताब्यांत करया. आनी आतां आमी हो त्योर्स भेटोवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन, आमेन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत, आमेन. आमचो बावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग, देवाचो मोग आमचे सोबें वाडच्याक एक आमच्या बापा तीन नोमान मोरये म्हणया. आमच्या बापा सरकार साय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षेता तशीच आमचे पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणींत पडून दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नोमान मोरये, कृपेन भरिल्ली, सुर्वेस पोर्ज ठांय आसा, सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे, देवाश माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. नोमान मोरये, कृपेन भरिल्ली, सुर्वेस पोर्ज ठांय आसा, सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे, देवाश माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरये, कृपेन भरिल्ली, सुर्वेस पोर्ज ठांय आसा, सदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे, देवाश माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी, आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. 5 दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तर गेत्सेमनी मोल्यांत जेजू मागणें करता. लूक 22 44 ते 45. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी धरणीर घोळटल्या रोगताचे दाट थेंबा वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें करतच शिश्या सरशीं उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, नांव व्हड जावं, चेराज आमकां येवन, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षेता तशीच आमचे पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणींत पडून दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन भरिल्ली, सुर्वेस पोर्ज ठांय आसा, सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवती बरी, देवाश माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरिल्ली, सुर्वेस पोर्ज ठांय आसा, सुदैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाश माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरिल्ली, सुर्वेस पोर्ज ठांय आसा, सावश्रमदत सुदेंस देवचो पूत जेजू. भगवंती बरी देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार. नोमान आमेन. मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावश्रमदत सुदेंस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावश्रमदत सुदेंस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावश्रमदत सुदेंस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावश्रमदत सुदेंस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार. नोमान आमेन. मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावश्रमदत सुदेंस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावश्रमदत सुदेंस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार. नोमान आमेन. मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटाय सावश्रमदत सुदेंस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाचे वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमकोणांतल्या उज्यांत, व्हड स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक, भो करून चड गरज आसलोल्यांक. आसलोल्यांक. दुसरो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्यो मस्कऱ्यो करतात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायलें. आमच्या बापा, तूं सरकार सायचें नांव व्हड जावं, राज आमकां येवची, कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशीच आमचे पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निबार. नमान मरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय सावश्रमध्ये सुदेंस देवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय सावश्रमध्ये सुदेंस देवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय सावश्रमध्ये सुदेंस देवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय सावश्रमध्ये सुदेंस देवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय सावश्रमध्ये सुदेंस देवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय सावश्रमध्ये सुदेंस देवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय सावश्रमध्ये सुदेंस देवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय सावश्रमध्ये सुदेंस देवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय सावश्रमध्ये सुदेंस देवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाशी माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय सावश्रमध्ये सुदेंस देवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाशी माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमकोणांतल्या उज्यांतली, व्हड स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक, भो भो करून चड गरज आसलोलें. तिसरो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकूट घालतात. मातयो 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पलतण एकठांय केली. ताचीं वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्याचो एक मुकूट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली आनी ताचे मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा, नमान तुका. आमच्या बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षयता तशीच आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका पूण बायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सदैव सदैव सुपूत जेजू. भगवंते मरे देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सदैव सदैव सुपूत जेजू. भगवंते मरे देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सदैव सदैव सुपूत जेजू. भगवंते मरे देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सदैव सदैव सुपूत जेजू. भगवंते मरे देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सदैव सदैव सुपूत जेजू. भगवंते मरे देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सदैव सदैव सुपूत जेजू. भगवंते मरे देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सदैव सदैव सुपूत जेजू. भगवंते मरे देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सदैव सदैव सुपूत जेजू. भगवंते मरे देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सदैव सदैव सुपूत जेजू. भगवंते मरे देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोचटाय साव श्रमदत सदैव सदैव सुपूत जेजू. भगवंते मरे देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमकणांतल्या उज्यांतले, व्हर स्वर्गार सगल्या आत्म्याक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. चवथो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात, जुवांव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याच्या म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोता. आमच्या बापा, तूं सरकार आसा, हाचें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसफोटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावसऱ्या मदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगवंते मरे देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावसऱ्या मदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगवंते मरे देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावसऱ्या मदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावसऱ्या मदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावसऱ्या मदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावसऱ्या मदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावसऱ्या मदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावसऱ्या मदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावसऱ्या मदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सुर्वेस पोचटाय सावसऱ्या मदत सुदैव सुदैव सुपूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ म्हजे म्हज्या मोगाचे मोगाचे जेजू, जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमकणांतले उज्यांतले, ओर स्वर्गार सगल्या आत्म्याक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. पांचवो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्या जेजूक खुर्सार खिळायतात आनी जेजू खुर्सार मोत्ता. लूक 23:46. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमच्या बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमचें पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडून दिनाका पूण बायटांतली आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय आसा, उस्त्रा मदें तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय आसा, उस्त्रा मदें तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय आसा, उस्त्रा मदें तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय आसा, उस्त्रा मदें तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मुरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय आसा, उस्त्रा मदें तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मुरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय आसा, उस्त्रा मदें तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय आसा, उस्त्रा मदें तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय आसा, उस्त्रा मदें तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय आसा, उस्त्रा मदें तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय आसा, उस्त्रा मदें तुजो दैव देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमकणांतले उज्यांतले, वर वर स्वर्गार स्वर्गार सगल्या सगल्या आत्म्यांक, आत्म्यांक, भोव भोव करून करून चड चड गरज गरज आसलोल्यांक. आसलोल्यांक. नमान राणये, काकळुतीचे माये, तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो, आमी परदेशी येवेचीं बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खावंडांत सुस्कार सुस्कार सोडून सोडून रुदन करून माय तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळचे रातनी तुजी तुजी काकळुतीचे काकुतीची नदर नदर घाल. घाल. तूं तूं कोणवाळे कोणवाळे आनी आनी मोगाळ मोगाळ दुलो दुलो बांकवार बांकवार मारये, मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुजे पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी आनी पुनर्जिवणपणा पुनर्जिवणपणा वरवीं वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रुजालचे मिस्तेर आमी नियाळटा, ताणें तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवची आनी बसायलेलें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता, त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो आत्मो सर्वेस्पर सुबेस्पराक वखाणटा, देवा म्हजे तारका खातीर म्हजो जीव मुरगट्टा. आपले चाकोडणीचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. होय, आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बळिश्ट पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोतल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरा वयली शेवटिता, इणोळक्यांक उंच उबारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी बोत्ता, गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्रामाक आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणा घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. माएका कुतीन गे बोरलोले राणये तूं स्वर्गा संवसाराचे सदांच आमच्या मोगान लासलोले सांडू नाकाय माये मोगाचे पाव माये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान पाव माये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. भयणीन भावनो, हे मनांत दवरात की फाल्यां 28 तारीख सांगेच्या 6 वरांचेर एक खेरीत मागणें आसतलें आमच्या सगल्या देसा पासत. हें जेजुईट फादर प्रोविंशलान दिल्लीक सान आमकां सुचना दिल्ली आसा. National day of celebrating truth and justice ह्या पासत आमी मागया, निती पासत आनी सगळें बरेंपण आमच्या लोकांक फाव. आमी जाणो कशे भाशेन फादर स्टॅन सामी तो कांय वायट मनीस न्हय, तो बरो मनीस, लोकां पासत वावुरतालो, गरिबां पासत, तांचें कितें हक आसा तें तांकां मेळच्याक तें सगळें तांचे पासत बरयल्लें आसा, पूण तेंच तांकां फावो करूंक ना आनी ताका काडून उडोवन उडयलो. हें सारकें जावंक ना, हें देवाक मानना. आमच्या देसा पासत मागया, कितें म्हणून जालां आमच्या देसाचें? अनिती कित्याक म्हणून चलता इतली? बरेंपण चलचें आसतना वायटपण कित्याक? आमी आमच्या सगल्या आमच्या भारताच्या लोकां पासत मागया. सगलीं आमी बरीं मनशां, पूण हें बरेंपण धांपून दवरलेलें आसा तें काडून आमी बरेंपण दुसऱ्यांक दाखोवच्याक हें खेरीत मागणें दवरलेलें आसा. त्या उपरांत मागीर हांव सांगेचो जो जें मागणें करता पेकोणेचें तें करतलो. त्या उपरांत पयलें मागीर हें मागणें घेवया आनी ताच्या उपरांत पेकोणीचें मागणें. तुमकां तर पेकोणीचें मागणें हांवें केलेलें जाय वॉट्सएप म्हणजे युट्यूबाचेर जाल्यार तुमी वॉट्सएप मॅसेज तुमचें नांव कसलें कितें हांवें मागणें करूंक जाय तुमचे पासत आनी आमचे भाशेन ओ इंग्लिशीन तें तुमच्यान बरोवंक जाता आनी ह्या नंबराचेर ती वॉट्सएप मॅसेज धाडूंक जाता 7058650102 ह्या नंबराचेर तुमी धाडात. सकाळची तुमी 10 ते 12 ह्या दरम्यान धाडशात जाल्यार बऱ्याक पडटलें, कित्याक तांकां आख्खो दीस मागीर थंयसर बसोन रावचें पडचें ना, पूण ह्या टायमाचेर ती घेतली खास त्या पासत दवरलेलें आसा. बाकीचीं कामां आसात न्हय आमकां, ताका लागून मातशी समजून घेयात आनी तुमी धाडले म्हणटत मॅसेज धाडली म्हणटत तांकां कॉल करात आनी ती मागीर तुमकां नंबर दितली हिंच्या म्हणजे तुमचो केन्ना जाता पळय तो. आनी त्या उपरांत सांगे हांव तुमकां विडियो कॉल करतलो, तुमी म्हाका करी नाकात, कित्याक तुमी करशात जाल्यार तें सगळेंच विस्कटता, तें हाचेर युट्यूबाचेर येवंक लागता, तें तुमी फोन करता तें आयकूंक लागता. हांव तुमकां करता आनी तुमी मागीर घेयात. ओके, तुमी 2 पाटी घेना जायत जाशात जाल्यार हांव तुमकां मागीर तें विडियो प्रे तुमकां धाडटा, मागणें धाडटा. ओके, हें मनांत दवरात. Thank you, देव बरें करूं तुमकां.